फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सगळ्यांक तुमचो बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरें. आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्हू चिकन पिकल. सो चिकन हांव तुमकां पिकल करपा दाखयता. कितकून करताय तें चोय आनी तुमी बी बरें. हांव मँगो पिकल खायलें, कॅरट पिकल खायलें. चल आज आमी चिकन पिकल करूया. चल या कुजना. चिकना पिकल करपाक घेयलां. चिकन घेयलां थोडेशें आहा तें चिकन. एक 250 ग्रॅम आसता तें. आनी हांव थोडेशें तितून हांव घालता मीठ घालता. थोडेशें मीठ घालपाचें आनी 1 टेबल स्पून अशें जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता. हांव तें मिक्स करता घाल. आतां हें चिकनाक मीठ बी लायन आलें आनी लसूण लायन हांवें आतां हांव मातशें अगोत एक 15 मिनटां सायडीन दवरतलें काण. आनी हांव तुमकां तेजो मसालो दाखयता. हो मसालो घेवपाचो आनी तो न्हू मातशा हें करपाचो, रोस्ट करपाचो कायलीचेर. सो हांवें घेयलां जीर घेयलां, मेथी घेयल्या आनी इलायची घेयले. धाकली इलायची हांवें 3 घेयले. व्हडली इलायची हांवें एकू घेयल्या मोटेली. आनी हय आनी हें घेयलें मास्टर सीड्स घेयले. आनी हें घेयलें सौंफ घेयलां आनी धनिया घेयला. आनी येदोसो तिखी गुडकी घेयला. आनी हें घेयलें कालाफूर घेयलें. आनी तुमकां समज जाय न्हू जाल्यार मिरयां घालपा जाताय. सो हांव कितें करतलें, हांव मिरयां घालपाना, कित्याक हांव मिरयां पावडर घातलो. काली मिरी आसताय न्हू तेजो हांव पावडर घातलें. सो हांव ताका लागून हांव ती हें करपाक घेयना, रोस्ट करपाक घेयना. सो आतां हो मसालो रोस्ट करपाचो दाखय. इतलें मुगे कायल जाली गरम. आतां आमकां कितें करपाचो, मसालो हितून घालपाचो आनी स्लोली न्हू बरो अशें करून ताका रोस्ट करपाचो. सुसेगाद रोस्ट करपाचो. हातीन कोना ग मातशें अशें करून फ्लेवर. मागीर तुमकां सारको भाजून म्हणटा दाखयता. जालो रोस्ट केला हें मसालो. आनी न्हू हे मोटे इलायची आहा ती न्हू तेज न्हू ही सोलपाची आनी तेज ती भितर बी आहा तीच घालपाची. आख्खी घालप ना, हें सोलपाचें. हांव तुमकां दाखयता, चलयता चलून न्हू गरम आहा. हेचो इलायची ती सोलून तेजे हांवें बी काडले हेचोय आनी ती आतां अशें करून घालपाची. आनी हे सगळो न्हू रोस्ट केलो मसाले हांवें मिक्सरान घातलें. हें मिक्सरान हांगा घातलें. आनी मागीर हांव तें बारीक मोटेलो मातशा हें करतलें पावडर. हेचो हितून घात तें हांव गरम आहाय. हेचो हांवें घायलो सगळो मसाला हितून मिक्सरान घायलो. आतां हांव कितें करता, मिक्सर बंद करता आनी हांव बारीक पावडर करता तेजो. गरम घायनाका हां. गरम घायल्या मागीर बंद करता आनी हांव आतां मागीर दाखयता तुमकां. अशें करून जालो. अशें करून तो मातशें मोटेलो काडपाचो. बारीक जाता. मातशें मुगेलो जालो पावडर रेडी. दाखयता घाल. अशें करून जावपा जाय तो. अशें करून पावडर जावपा जायो. आतां हांव न्हू चिकन भाजूं वता आनी तुमकां दाखयता कितको करपा तें. यो कडाय हांव तेल घालता. तेल घालून हांव चिकन हितून फ्राय करतलें. अशें करून फ्राय करपाचें. मुगे चिकन जालें फ्राय. इतलें चिकन फ्राय करूया हां. चड हें करनाका, हांवें कडक करनाका. हांवें कडक केल्यार मागीर तें कडक जातलें. आनी हांवें तो न्हू थोडो मसालो तो भाजलो तो आतां हांव तो तितून घालता सगळो. तितून घालपाचो चिकनाक मिक्स करपाचो. आनी हितून आनी मसालो येतलो दाखयता तुमकां. सो येतलो रेड चिली पावडर येतलो कश्मीरी 1 टेबल स्पून. आनी येतलो जिरा पावडर. आनी हांव घातलें पेपर पावडर आनी घातलें हळदी. ते घालून हांव मिक्स करतलें. घातलें हेंचोय आमचां आनी हें घातलें पेस्ट घातलें.
आमच्यांनी पेस्ट केलोलो तो घातले. तुमकां जाय जाल्यार रेडीमेड हाडून घाले. हांवें घरा कडेन केला तो घातले. आनी एक लिंबू घातले, लिंब्या रोस घातले, लेमन ज्यूस. तो ज्यूस घातलो असो हांव लेमन घातले. एक लेमन घातले कातून, लिंबू घातले तितून. असो लेमन ज्यूस घातले. तुमकां जाय ते भाशेन घालें आं. तुमी समज आंबट समज सुबेज जाय जाल्यार आनी एक तुमी लिंबू घालपाक. ते मुगे चिकन इल्लें आहा न्हू तें, सो तेका लागून हांवें तें एकू घायला. आनी तुमी जाय जाल्यार न्हू आख्खेंय बी चिकन घेवन करपा जाता, वीथ हाड बी आहलो वीथ बोन्स. कळ्ळें? आतां तडका मारपा लसूण घेयल्या आनी जितें सुके मिरसांग घेयले, सुके मिरसांग घेयले 4 घेयले. आनी भरपूर कढीपत्ता घेयला आनी मेथी घेयल्या सुकेली. आनी मस्टर्ड सीड्स घेयले. आनी हे सेसमी सीड्स म्हळ्यार ते ब्लॅक येताय न्हू ते घेयले. हेचे अशें करून येताय ते ब्लॅक कलराचे ते घेयले. आतां आनी हांव घातलें हींग घातलो तितून. मागीर तुमकां दाखयता. हेचोय चिकन पिकला तडका मारपाक हांवें तेल घेयलां. तितून घातां लसूण घातां आनी सुके मिरसांग घातां आनी राई घातां. मस्टर्ड सीड्स घातां ते. आनी मेथी घातां, मेथी सीड्स घातां. आनी सेसमी सीड्स कलौंजी म्हणटाय तांकां, हांकां कलौंजी म्हणटाय. आनी हे कढीपत्ता घातां भरपूर. तें घायलां सगळो. आतां बरो माश भाजून घेता. आनी हांव थोडोसो तितून हींग घातां. हेचो हींग घातां, हितून घातां हींग. आनी मिठा बी तुमचो हें आं. तुमकां समज मीठ समज जाय न्हू जाल्यार तुमी मीठ घालें आं तुमगे सुमारचो हें मिठाचो. सो हांवें मीठ घायना. तुमकां आनी पासून जाय जाल्यार हितून मीठ घालपा जाता. चिकन फ्राय जाता न्हू तेदो तें फ्राय करता तेदोणो मागीर मसाल बी सॉल घालून जाल म्हणटकच तुमकां जाय जाल्यार मीठ घालपा जाता. हांवें घायलो ना कित्याक हांवें चिकना लायलोलें, सो तेका लागून हांवें घायलो ना. हेचो आनी घातां जिते मिरसांग ह्यो तितून. एक जिते मिरसांग घायलां तितून कित्याक मुगे चिकन तें थोडेशें जीर घातां तडका मारपाक. जीर घालपाचें थोडेशें घालें आं जिरें, कित्याक जीर पयलीं घायलो आहा न्हू त्या मसाल्यांकूच, तेका लागून थोडेशें गेलो. तडका जालो रेडी. आतां हांव तो घात सोमतो डायरेक्ट मुगे हें चिकना पिकला चिकना घातां. गरम गरम तडका घायनाकाय मातशें तो न्हिवपा दवरें आनी मागीर तुमी घालपाक कोंता येता पिकला मिक्स करपाक कोंता येता. नाजाल्यार तुमकां न्हू चड तेंप उरपाना, पेडे जातोलें तुमकां खावपा जाय. आतां समज आयजू खावपा जाय जाल्यार कोंता येता घालपाक. नाजाल्यार तुमी तेशें करून करें निवयन घालें. सारको थंड जाल म्हणटी मारें तडका मारें. हेचें मुगेलें जालें रेडी. चिकनाचें पिकल जालें, चिकन पिकल जालें रेडी. तुमकां घरा कोरें आनी तुमी ट्राय कोरें हें. आनी हांव तुमकां सांगता तडका गरम गरम घायनाकाय चिकना. तडका निवल म्हणटकच घालें कित्याक आमकां हें खावपा जाय म्हूण हांवें तडका तितून गरम गरम उडयलो घायलो. माश निवलोलो आनी हांवें तो तितून घालो कित्याक हें आमकां आतां केलां खावपाक हें काबार जातलें, सो तेका लागून हांवें तो घायला. सो तुमकां समज चड टायम उरपा जाय न्ही जाल्यार तेल सार निवय. आतां कितको पिकला कितको निवयताय पिकल करता जाणो मँगो पिकल बी करता जाणो निवयताय न्हू. सो ते भाशेन तुमी तेल तें निवय आनी मागीर तें चिकनाक घालें आनी मागीर कांची बोटल्यां घालून दवरें आनी मागीर कितलें तेंप तुमी खावपा जाता. आनी मुगे समज चॅनल तुमकां समज लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. थँक्स फॉर वॉचिंग.